गृह मंत्रालय ने आदेश पारित किया है, जिसके अनुसार ग्रामीण क्षेत्र में सभी प्रकार की दुकानों को खोलने की अनुमति है, सिवाय शॉपिंग मॉल्स के। शहरी क्षेत्र में जो एरियाज कंटेनमेंट जोन्स में नहीं आते हैं, वहाँ पर कुछ प्रकार की दुकानों को खोलने की अनुमति है, जैसे कि नेबरहुड शॉप्स, अड़ोस पड़ोस में जो दुकानें होती हैं, रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्सेस यानी कि आवासीय परिसर में जो दुकान है, या जो स्टैंड अलोन दुकान है जिसके आसपास और दुकानें नहीं हैं। बार आनी रेस्टॉरंट, जिम, थेटरां, sports complex, parlour, saloon, spa, restaurant असले सर्वीस प्रोवायडरूय बंदूच। वे सभी राज्य सरकारों के लिए अनिवार्य हैं। राज्य सरकार इन आदेशों को डाइल्यूट नहीं कर सकती, इनमें जो प्रतिबंध लगाए गए हैं उनको डाइल्यूट नहीं कर सकती, पर अपनी स्थानीय ज़रूरतों के अनुसार उनको और स्ट्रिक्ट या सख्ती से पालन कर सकती है। जो शॉप्स आइटम्स बेच रही हैं वो शॉप्स तो खुली रह सकती हैं, लेकिन अगर वो शॉप सर्विसेज प्रदान कर रही हैं जैसे हेयर कटिंग या ब्यूटी ट्रीटमेंट या स्पा वगैरह, उनको अभी खोलने की अनुमति नहीं है। थंय मार्केट कॉम्प्लेक्स आनी मार्केटान आसलेली शॉप किंवा शॉपिंग मॉल्स हे ओपन जावचे ना। रुरल आनी अर्बन एरियेंतली फक्त शॉपां, ओके, आनी रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्सान सकयल आसलेली शॉपां मार्केट एरिया सोडून हीच फक्त चालू उरतली। It is clarified that the sale of e-commerce companies will continue to be permitted for essential goods only. E commerce facilities ही फक्त एसेन्शियल गुड्सा खातीरच आसा, ओके। तें जालें। ताज्या उपरांत लिकर शॉप आनी लिकर रिलेटेड आयटम्स हे सगळे बंद आसा आनी ते बंदच उरतले। म्हणजे होलसेलर आसत किंवा रिटेलर आसत, हे सगळे बंद उरतले। Bureau report, Prudent.